तुमच्या वाटेर फोंड्यासान पणजे जाल्यार खूब पिंपऱ्यो त्यो अशी म्हाका दिसती पडटा. सिजन जाणा आमची गोंयांत प्रत्येक पावसाळ्यांक आमची जी शेतकरी आसा तवशी पिकयतात, तवशी काडटात आनी आमी तांकां फाटीं एनकरेज केल्या आनी कितें जाल्यार आमी तांकां हें करपाक सोदता, मदत करपाक सोदता की आमची गोंयची तवशी जी पारंपारीक जी काडटात त्या लोकांनी काडची आनी चड काडची. कित्याक आयज आमकां ताका जाय तितलो डिमांड आसा, ट्युरिस्ट येतात, फायव स्टार हॉटेलांत चलता म्हणून त्यांनी हेची मेहनत करची आनी चडांत चड पिकोवची ही आमची इच्छा. पूण भायरूय धाडूंक मेवता. भायर जाल्यार भायर व्हरपाक कोणी येत जाल्यार ते पोती घालून दिल्ली रोखडें पावता, एक दोन वरान दिल्ली पावता. तवशी व्हरपाची टेस्टी. तेंचें उदक आनी आमचें उदक दुसरें डिफरंट आसा. ते गोंयच्या उदकाची तवशी ती बेस्ट तवशी.